The rise in water levels of the Bailpar River at Khutwal has caused flooding. Due to the excessive flooding, the crops and plantations are damaged. The farmers state that the rise in water level is due to the pump house project constructed by the Water Resource Department. आज पळयत आमी कित्येक म्हयने जेन्ना स्टार्ट केले हे तेंच्यांनी थंयच्यान आमी हेंच्या फाटल्यान लागले की हे उदक जे हांगाच्यान पावसांत भरतले ते फाल्यां सकाळीं आमच्या घरांनी भरतले, हे आमच्या कुळाघरांनी वयतले आनी जो पंप हाऊस बांदतात तो अख्खो पाणयात वयतलो म्हणून सांगलात. जे तेंच्यांनी प्रोविजन केल्ले ते चुकीचे आहा अशें आमी तांकां सांगून दाखोवन दिल्ले. तरी आसा तेंच्यांनी हो फुकट हो आमचो जनतेचो पयसो वेस्ट करतात हे तांकां आमी सांगता, अरे आमचो पयसो वेस्ट जातलो, तुमी हे पंप हाऊस बांदतात, तुजे बंधारे बांदतात, ते लोकांचो सुद्दां विचार करात, लोकांच्या घरांनी वचोंक जायना पाणी हेचोय विचार करात. तो पंप हाऊस बांदलो फाल्यां सकाळीं जाल्यार तो जळोंक जायना, जळ्ळे जाल्यार परत ते कोट्यावधी रुपयाचे तुमी उलाढाल करतल्यात, कोट्यावधी रुपये आमचे जनतेचे वेस्ट करतल्यात तुमी. हे सांगून सांगून आमी तांकां थकले. आयज किते खातीर विरोध करतले ते आयज चित्र हे सगळे स्पश्ट जाता की ग्रामस्थांनी ह्या प्रकल्पाक विरोध कित्या खातीर केल्लो. फायल जेन्ना आमी पळयल्ली त्या फायलीन एक टेक्निकल क्लियरन्स आहली की ही जागा वेवस्थीत आसा पंप हाऊस बांदच्या खातीर, पूण ही स्टडी तेंच्यांनी करूंक नासलेली तेन्ना. तो टेक्निकल क्लियरन्सान जो टेक्निकल ऑथॉरिटी आहा तेणे जो रिपोर्ट दिला तो कितपत योग्य आसा काय अयोग्य आसा हे आयच्या सगळे चित्रा वयल्यान कळटा की हे सगळे आसा पळय घाई गडबडीन केल्लेले आसा. फाटलो फुडलो विचार न करता, लोकांचो विचार न करता. आयज थोडोच पावस पडलो पूण कितके उदक हांगा भरले ते बघा. आनी हो पंप हाऊस बांदल्या खातीर जे पाणी सरळ वयतले ते डायवर्ट जावन वेगवेगळ्या दिशेन वचोंक लागले, लोकांच्या शेतांनी भितर सरले, कुळाघरांत गेले. जो बंधारो हयसर आहलो त्या बंधाऱ्याक कांयच करूंक ना हेंच्यांनी, ती झाडां हय शिराकली आनी तेज्या खातीर हे पाणी सगळें स्प्रेड जाता, लोकांची उत्पन्न आसा ह्या सगळ्या नासधूस जाता. हेका पूर्ण जबाबदार WRD आनी तेचो जो टेक्निकल कोण तरी ऑथॉरिटी आसतली ताका जबाबदार धरचो आनी हेजेर सरकारानूय कारवाई करची अशें सांगून सांगून आमी आतां कंटाळ येयल्लो आसा सगळ्या ग्रामस्थांक. तरी आसून सरकाराच्या ह्या नदरेन हाडूंक सोदता की हो प्रकल्प जालो, जर असोच पावस फुडें वाडत गेलो जाल्यार हेजे जे आतां स्वरूप आसा हे स्वरूप एका वेळाचेर रौद्र रूप जावं शकता, पाणी वयर येवं शकता, दोशी भागान जे कनेक्टिविटी आसा दोनूय गांवच्यो ते बंद जावं शकता. अशा परिस्थितीन ही अशी उद्भव जावं शकता. हेच्या खातीर WRDनूय ही हांगा येवन इन्स्पेक्शन करचें, आपण खंय चूक केला ती मान्य करची आनी ग्रामस्थांक हेज्या फुडें सेफ्टी मेजर आहा ते करून दिवचे. किंबहुना अशी परिस्थिती परतून जर जाली जाल्यार तांकां त्रास जावंक जायना, तेंच्या उत्पन्नाक त्रास जावंक जायना, तेंच्या शेतीक त्रास जावंक जायना, तेंची कुळाघरांक त्रास जावंक जायना. अशें कितें तरी तेंच्यांनी तरतूद करची. इतकीच हांव WRD आनी WRD मिनिस्टर आनी CMाक इतकीच हांव विनवणी करूं शकता. Ashmita Polji for Herald TV.